एक वडी बरोगीच ना आमच्या काळजांतली दुखून आमची दुसरी मागणी आम्ही बापाक उबारी. नमान Maria, Upen Bori, Silvestro, Judaisa, Israel, Sudo, Anisado, Zoapur, Jesu, Bayon, Maria, Delvachi, Mai, Amapanyam, Laki, Vinantod, Atanyam, Amancha, या भावाच्या संसारी जिविताच्या देण्यापासून ताच्या कुटुंबापासून आणि ताणे आपल्या कुटुंबा आणि समाजा खातीर केल्ल्या सगळ्या बरेपणापासून दिनवासून बराबर म्हणया मोहिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा Rani Sora Samsarache Sodata Jahanase Sayuna Tamai Mogachi Wamai Yomai Eyama Tuducha दुसरो एंगेजमेंट आसा सांजे आपूण येता तुमच्या घराक तूं म्हजे बरोबर काय वय म्हाका एक बरें म्हळ्यार मिसा घेवंक जाय आसलें सांजे मग्नाच्या आमच्या घरान एक जाण दुयेंत सांतान पळयलें एक मग्नाचें देगेर आसलें ताच्या हॉस्पिटलान आनीक दोग घरान आसा पूण म्हाकाय मिसाक जावचें म्हाकाय बरें जालें हांवें दिसलें हांव तुजे बरोबर वयता आतां आमी उसरोवन दिवया आनी आमच्या भावा खातीर मागूया जाय तें केलां म्हाका एक फावटी काडो आमच्या आदी ताणें पळय जाय म्हजे बरोबर आसलो आनी लॉरेन्स म्हजे बरोबर आसलो आनी ताचें नांव येना एक दुसरो मोटरसायकल चलयता तोय बी आमी ते प्रकारान खेळटाले आज एक कसो खेळटालो वाचीन करता आनी ताणें पळय फुटबॉल खेळटले मरे वय तुका लागून ग्रावंड बांदता म्हणून हें कितें स्टेडियम बांदता आनी तें देव बरें ताचे फाटल्यान म्हाका ताका मेळटा ताचे बरे फोट संवसारभर उलयता लोक आनी ताचो मोनुमेंट बांदपाची गरज ग्रावंड आनी स्टेडियम तो ताचो पयलो आनी व्हडलो म्हणटा आनी आनीक नाका आनी हो करून हें करून इतले तरणाट्यांक फायदो जाता आनी आतां आमी तरणाट्यांक मागता एकठांय करता बाबा खेळूंक जाय ताचे बी सुरू जाल्लें काम देवान चलोवचें देवान ताका शास्त्राची संस्कार दिवची आनी तुमकांय देवान उजवण दिवची म्हूण आपल्या मागणें आसा. थँक्यू. A great personality, and I'm sure the people of Goa will mourn for a dynamic exposed Forester. It's because of him that we got an international size stadium where we can watch a lot of matches, international matches,
and day-to-day matches that are going on. I will sympathize with the family, and along with all Goans and football lovers, I would say may his soul rest in peace.